नमस्कार तुमका सर्वांक आजच्या रेसिपींत आमच्या लहानपणाचो उगडा आशिल्लोसो जिवो कर्ण आमची ही रेसिपी करया। आजची रेसिपी जावन आसा सुक्या मासलेची चटणी। या सुक्या मासलेच्या चटणी खातीर हांवें हांगा सुक्यो लेपो यूज केल्यात। ह्या चटणी खातीर लेपो ना तर कोल्ला तरी तुमी हांगा यूज करूं येता। ह्या चटणी खातीर आमी हांगा पयले 5 तांबडी मिरसांग ड्राय रोस्ट करया। ड्राय रोस्ट करताना हांगा फ्लेम मिडियम दवरचो। मिरसांग करपणातले बरी इल्लीशी फुलोन आयल्यानस हांगा फ्लेम ऑफ करून हे कान आमी सायडीन दवरचे। ही चटणी करचे खातीर भाजिल्ले मिरसांग तशेंच एक ल्हानसो पियाव आणि एक ल्हानसो आमटान अर्ध इंच आले आणि 5 तामसो म्हणसर लसुणाचे पियो एका मिक्सर जारान घालचे। हाचे संगता हांगा अर्ध टीस्पून म्हणसर हळदी पावडर आणि 1 टीस्पून म्हणसर मीठ नंतर रुची प्रमाणे मीठ घालचे। संगता इल्लेशें उदक घालून ही हांगा गंध वाटून काडचे। चटणी खातीर हांगा मसालो वाटून जाल्ल्यानस यत्त मसाले संगता 1.5 वाळे म्हणसर नारळ घालचे। नारळ तुमच्या घरान कितले तुमका चटणी जाय त्या हिसाबार नारळ हांगा यूज करचे। नारळ घालून वाटचे हांगा नॉर्मल ग्राइंडिंग न्ही पल्स मोडार एक राउंड उडयल्यार हांगा पावता। आणि इन केस तुमका अशें भोगता की मसालो चड जाला आणि नारळ उणो आसा जाल्यार मसालो काडून सायडीन दवरून नारळ हांगा बरो करून मिक्स करचे। आता आमकां लेपो भाजूंक आसा। लेपो भाजच्या खातीर हांवें हांगा 2 टीस्पून म्हणसर एका कायलेन तेल काडून गेला। हांवें ही लेपो हांगा अर्ध्या घंट्या खातीर पयले भिजत घालून दवरिल्ल्यो। उपरांत ताचे कात काडली। कात काडल्या उपरांत ती हांवें हांगा 2-3 उदकान बरें करून धुवन काडल्यात। आता आमी पयले इल्लेशे ही भाजया त्या दळा आमकां ताचे मातशी लेपोचे पीसस करूंक इजी जाता त्या देखून आमी इल्लेशे पयले रोस्ट करया। लेपो भाजचें काम तुमकां मसालो वाटचे पयले करूंक जाता या मागीर करूंक जाता पण हांगा भिजत घाल जाल्या उपरांत 2-3 उदकांनी धुल्या उपरांत एक फावटी चेक करा मीठ कितले आसा म्हणून त्या हिसाबारच हांगा मसालो वाटताना मीठ घालचे। नंतर लेपांक मीठ चड आसा जाल्यार सॉल्टेड आसा जाल्यार न्ही हांगा लेपांक मसालो वाटताना मीठ इल्लेशें उणें घालचे। लेपो भाजूंक दवरिल्ल्यो आलटी पालटी करून नंतर रावचे करपानातले बरे तशेंच साच्यो देगो इल्ल्योश्यो करपातात 9 वारीस ते देगो इल्ल्यो करपाल्यार आमकां याचे फ्लॅश काडूंक आसा न्ही इल्लीशी इजी जाता। तशेंच तुमकां हांगा 100% लेपो भाजूंक आसा म्हळ्यार बरे उकडूंक आसा जाल्यार ते तुमकां येत्त वेळार करूं येता पूण हांव हांगा 80% मात लेपो भाजून आसा कित्याक म्हळ्यार हांव परतून मागीर नारळेल तेलांत तडका घालतना भाजच्यार आसा। लेपो हांगा भाजून आयल्यानस निवचे खातीर आमी सायडीन दवरचे। निवल्या उपरांत एका प्लेटींत ताचे कांटे विंगड तशेंच मांस विंगड करून दवरचे। व्हिडिओर तुमी पळयत कोणाक नवी आसा जाल्यार तुमी कशें डिस्कार्ड करचे म्हणून तुमकां दाखोवन आसा। इजी जाता इल्लेशें भाजल्यार हें पुरा काडच्या खातीर मांस बरें करून येता। एकदम हांगा डीप फ्राय केल्यार न्ही हांगा मांस काडूंक लेप्याचे मांस काडूंक इल्लेशें कश्ट जातात। हांगा सकट लेपाचे कांटे आणि तशेंच मांस हांगा विंगड करून दवरल्यात। आता या चटणीक आमी इल्लेशें फोण्ण घालया। फोण्ण घालचे खातीर हांवें हांगा 2 टेबलस्पून म्हणसर नारळेल तेल यूज केला। हाचे संगता अर्ध टीस्पून म्हणसर ससाव हांगा ससाव जाय तर चड घालूं येता पूण हांवें हांगा अर्ध टीस्पून म्हणसर ससाव घालून गेला। ससाव फुटून आयल्यानस हाका इल्लेशें बेवापालो घालचो। ससाव फुटून आयल्यानस हांगा फ्लेम लो दवरा कित्याक आमकां हांगा बेवापालो करपाक ना। उपरांत आमी हांगा विंगड करून दवरिल्ले लेपोचे पीसस आसात न्ही ते हाका घालून 2-3 मिनिटां खातीर हांगा रोस्ट करचे। अशें केल्ल्यान मासलेचे परमोळे बरो आसता कित्याक आमी नारळेल तेलांत हें बरें फ्राय करून आसा। तशेंच तुमकां आमी पयले सांगल्या प्रकार लेपो हांवें पयले 80% मात भाजले। आतां या वेळार हांगा 100% लेपो बऱ्यो भाजच्यो। इल्लेशे वेळाक हांगा लेपो भाजून आयल्यानस तुमकां हांगा कळटा लेपो हांगा उकडल्या कुंडे। आतां आमी ती मिक्स करून दवरिल्ली चटणी आसा न्ही ती हाका घालून 2-3 मिनिटां खातीर बरें करून हांगा मिक्स करचें। उजो हांगा फास्ट दवरिनाकात लो फ्लेमांत दवरून बरें करून हांगा मिक्स करचें। ही चटणी आमच्या उकड्या तांदळाच्या पेजी वरच्यो नंतर नॉर्मल आमचो उकडो तांदूळ आसात न्ही ताचे वरच्यो जेवंक एक सांगिल्लें कॉम्बिनेशन जावन आसा।
म्हज्या चॅनलांत ऑलरेडी 3 पेजेस हांगा जेवणच्यो चटणी आसात तांतूं एक ही चटणी तशेंच मिठा घाल्ल्या आंब्याची चटणी तिसरे गालम्याची चटणी ताची लिंक डिस्क्रिप्शनार आसा दयाकन तुमी ती फॉलो करूं येता हांगा आमची एक अपुरबायची सुक्या मासलेची चटणी तेलेपांची चटणी तयार जाल्या आयचो ह्यो व्हिडिओ आणि रेसिपी तुमकां बरी लागली तर दयाकन लायक बटनार क्लिक करा सांगाता ह्यो व्हिडिओ शेअर करूंक बिलकुल विसरा नाकात तशेंच ह्या व्हिडिओ वयर तुमचे अभिप्राय म्हाका कमेंट बॉक्सान तिळसिया सांगाता म्हज्या चॅनलाक कोणी येदोळ सबस्क्राईब करूना जाल्यार सबस्क्राईब बटनार क्लिक करा आणि म्हाका सपोर्ट करया बेगीनच मेळया नव्या रेसिपी वच्चो टिल देन टेक केअर गॉड ब्लेस तुमच्या मोगाचें कविता